दिसपट्टी आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 4 तारीख 2024. जो माय मोगाचो. स्तोत्र 140 आनी ओडणो. सोमेस्तांक सोरेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माय मोगाचो. सोर्वेस्पोराची जाणवाय जावप म्हणल्यार तें एकदम बरें. मोसेस पळय तो देवाचो मनीस जावन आसलो आनी तो देवाची दोयाळाय तो जाण आसलो आनी देवान ताका आपल्याचो माय मोग पसून ताका दाखयलो. तो जी कोण पळय देवा लागीं रावन चलता पळय तीं सोजमोतलीं. दुसरी सुमोर्त 7:9 अशें म्हणटा, सोर्वेस्पोर तुमचो देव म्हणून तुमी वळखून घेयात. तो विश्वासी देव आनी आपलो कोरार तो सांबाळटा आनी ताचो मोग करतल्यांक आनीक ताच्यो आज्ञा सांबाळटल्यांक हजार पिळग्यांक तो आपलें भलेंपण दाखयता. आनीक आमी देवाच्या उतरान पळयता जेजू पसून दोयाळाचो म्हणून तो वयता थिंगासोर तो बरें करतालो. दिता तो इतिहास 10:30-8. जीं कोण गरजेक आसलेलीं पळय तांकां ताणें आपल्याचो फावोर तांचेर ओतूंक तो फाटीं रावंक ना. एका दिसा मोजेसान देवाक पळोवंक जाय म्हणून अशें ताणें मागणें केलें. आनीक देवान ताजी मोहिमा दाखोवचे पयलीं आपल्याक दाखोवचे पयलीं ताणें आपल्याची कृपा आनी आपल्याची दोयाळाय ताचेर ओतयली. कित्याक जरी तर सोर्वेस्पोराची दोयाळाय तर ना जाल्यार जो कोण ताका पळयतलो तो जिवो उरचो ना. कित्याक तो कोणाच्यान थंय वचोंक जायना, कोणाक येवजूंक जायना पळय तसल्या उजवाडांत देव जियेता. पयलो तिमोथेकांक बरयल्ली चीट 6:16. आनीक आमी ताका लागून आमी पळयता सुटकेचे पुस्तकान 30:3 आनीक वोड 19 जेन्ना मोजेसान अशें म्हटलें पळय तेन्ना देव अशें म्हणटा, सोर्वेस्पोरान म्हणलें, म्हजी सगली धुळोबाय तुज्या फुडल्यान वेतोळी आनीक तुजे मुखार सोर्वेस्पोर हें म्हजें नांव उच्चारतलो. आनीक जांकां हांव विचून काडटां तांचें सवें म्हजी अपुरबाय खाकळूट दाखयता. देवाक तें मानवलें आपल्याची धुळोबाय आपल्याची मोहिमा मोजेसाक दाखोवंक. आनीक ताणें इनोकाक पासून आपल्याचो फावोर दिलो. तो देवा सांगाता चलतालो. उत्पत्तीचें पुस्तक 5:24. नोआ पासून देवाची धुळोबाय देवाची ती दोयाळपण आनी फावोर आसलो, कित्याक तो देवा सांगाता चल्लो. उत्पत्ती 6:9. आनीक ताणें अब्राहमाक पासून आपल्याची खाकळूत आनीक दोयाळाय आनीक आपल्याचें भोलेंपण दाखयलें. ताका आपल्याचो इश्ट असो म्हटलो. जाकोबाचें पुस्तक 2:23. आनी तितलेंच न्हय, आयझॅक पळय अब्राहमाची जाणटे पिरायेर ताका एक फुडली पिळगीचें बेसांव ताका दिलें. आनीक देवाचो व्हड फावोर पळय जो अब्राहमाचेर आसलो त्या पासत इस्रायल ह्या ते आसा पळय ते अब्राहमाची जी संसद येता पळय ती जी पिळगी ती काना देसान जंय दूद आनी मोव व्हांवता पळय थिंगासर भितर सरली. ती ताणें बांदूंक ना पळय तसल्या शारांनी ती भितर सरली. ताणें तें वपूंक ना पळय, रोवंक ना पळय तसले शेतांनी तांकां खावंक मेवलें. आनीक आत्म्याचीं फळां आसा पळय तितून बरेंपण जें आसा पळय तें भलाय जी आसा पळय ती एक फळ जावन आसा. तातूंत देवाची खाकळूत आनी ताचो फावोर हे दोनी ह्या उतरां भितर आसा. आनी हेंच आमी आंवडेवंक जाय. म्हणणेचें पुस्तक 19:22. आनीक जुवांव 14 आनी 13 भासावणी दिल्ली आसा. जेजूची भासावणी आसा, जें की तूं म्हज्या नांवान मागतलें हांव करतलो
आनी बापाचे नांवांक आनी बेबाब तें दितलो ताजे नांवांक महिमा मेळोंक. देवूच आमकां जें सगळें बरें आसा पळय तें आमकां फावो कोत्ता. पयलो तिमोथी आवयस वोड 6 आनीक वोड 17. एफेसकारांक बरयल्ली चीट आवयस वोड 4 वोड 30 आनी 2 अशें म्हणटा. एकामेकांताय दोयाळ मोवाळ काळजाची जायात. क्रिस्तांत सोबें देवान तुमकां बक्षिलां तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात. देवाच्या भुरग्यांनो, जेन्ना तुमकां संदी मेवता पळय कितें बोळेंपण करच्याक मागीर मोग दाखोवच्याक ती संदी हातींतली वचोंक दिनाकात. नियाळ कोर एफेसकारांक बरयल्ली चीट आवयस वोड 1 वोड 6. ताचे दोळ्यांत फांगता ते माय मोगाची मोहिमेची किर्ती करूंक जेजू क्रिस्ता सोबे आपली आपणायलोली भुरगीं आनी आमी जावची म्हणून ताणें आदी फुडेंच थाराव घेतलो. आमेन. नियाळ केल्या उपरांत आमी वाजुया सकाळचें वाचप दुसरें इतिहास आवयस वोड 21 आनी 22 आनी सांजचें वाचप जुवांचें शुभ वर्तमान आवयस वोड 14. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.